जुडबाब तुका एक सांगूंक सोदता तो आतां इंजिनियर म्हणटा आपल्याक आनी खरो गोंयकार जाल्या तुवें जे आयतारा दिसा पर्वरी ते टेंपलाचो इशू केला ते कोची नासलो तो इशू जावन व्हेरी सेन्सिटीव जायत्या आमच्या गोंयच्या भावांक जे हिंदू भावांक त्या इशून जायते इफेक्ट हे जाल्ले आहा तेंच्या मनांत काळजां दुखलेली आहा आनी तूं एक गव्हर्मेंट ऑफिसर जावन तूं तेंची कंप्लेनी घालता जे प्रोटेस्ट करून गेल्ले तुका कोणें आमी एकले गोंयकारान तुका कोणें त्रास करूं ना आमी फकत तुका क्वेश्चन केल्ले तूं कोर्टाची ऑर्डर आसली ते वडाचे झाड ट्रान्सलोकेट करपाक देवूळ मोडपाक प्रॉब्लम इशू नासलो तूं आतां इतले जाण आसतना तुमी लोकांची भावना दुखयली थिंगा तुमी ते आमचे देवूळ मोडून उडयल्ले आनी आतां लोकांनी डिमांड आहा थिंगाच बांद म्हणून आनी तूं वयल्यान लोकांचेर कंप्लेनी घालता तूं आतां तुमच्या असल्या ऑफिसरांक लागून आमचे गोंयकार काबार जाल्ले आहा आमी पळयला थिंगा लास्ट पुलिसांनी कशें केले बिहेव केल्ले जो IAS ऑफिसर जावन तो बरो सुसेगाद आसलो आनी आमचे गोंयकार ऑफिसर गोंयकारांक कितें कशें ट्रीट करताले आमी टेररिस्ट न्हू आमी गोंयकार जावन तिका गेल्ले आनी आमी आमचे हिंदू भावांच्या बारा तिका सपोर्टाक गेल्ले आनी आमकां स्वप्नेशान उलो केल्लो सगळे बाबा एकठांय या म्हणून आमी येल्ले आनी हेज्या फाटीं आमी आमच्या हिंदू भावांच्या बारा आनी भयणीच्या बारा रावतले जे आपले काप्रेश्वर देवस्थानाचे इशूक लागून तो टेम्पल इशू तो सॉल्व जातालो एमिकली सॉल्व जातालो पूण गव्हर्मेंटाक खंय तरी नाका आहलो म्हणून तिणी तो इतलो इशू केलो बरे भशेन तुमी आतां ते टेम्पलाची मुर्ती जी डिमॉलिश केली टेम्पल डिमॉलिश केली मुर्ती व्हरून तुमी कंटेनरान दवरली ती सारकी न्हू तूं त्या धर्माचे कांय नको आसतना तुवें ती मुर्ती कशी हालयली तुवें ते इशू तो कम्युनल करूंक सोदता काय आनी मेन ती कंप्लेन कित्याक घातले कितें कारण आहलें तुका कोणें कांय करूं ना लोकांनी तुका क्वेश्चन विचारलेले आनी तेजेर तूं आन्सर दिवंक पावना आहलो तुका कोणें ऑब्स्ट्रक्शन करूं ना आनी तुमी रातचे मोदयांनी मोडले तुका ऑब्स्ट्रक्शन केल्ले जाल्यार रातचे मोदयांनी मोडून कशें मेवतले आहले सो हांव मागता तूं हो इशू वाडोवन दवरून गोंयकारांक तूं त्रास करूं नाका खरो गोंयकार जाल्यार तूं इशूल्या भायर सरतलो की तुमच्या ऑल्या ऑफिसरांक लागून गोंय काबार जाल्लें आहा ते दिसा तुमी पळयलां तशें थिंगा ते टेम्पल काडटा आसतना कोण एकलो तुका एक नीस गोंयकार मेवना सगळे ते पयलीं आमी मायग्रंट्सांक घेवन तुमी ती स्टॅच्यू मुर्ती मोडली एक्चुअली म्हणजे तुवें कंप्लेन ते गोंयकारांचेर घातला प्रोटेस्टांचेर म्हणून घातला एक्चुअली कंप्लेन तुजेर जावंक जाय की हर्टिंग द रिलिजियस सेंटिमेंट्स म्हणून आनी तूं ऑन टॉप तूं आमच्या गोंयकारांचेर कंप्लेनी घालूंक सोदला कितें म्हणून प्रूव करूंक सोदता आमी फकत तुका क्वेश्चन विचारलो तेजो आन्सर ना कित्याक तुमी खरेंच तुमकां सगळें लिगली आहले तुमी उजवाडान करतले काम तुमी रातचे चोरयां प्रमाणे करची नासले सो हेजेर कळटा तुमी फोटिंगपणां केला आनी चोरयांपणां केला आनी आतां तुमच्या आंगार येयला म्हणून तुमी आतां तुमची सायट क्लियर दाखोवपाक जाय म्हणून लोकांक जे खंय तरी प्रोटेस्ट करूंक येयलेले खंय तरी लोक येयलेले तेंचे तुमी आवाज दामून दवरूंक सोदता आनी तेका लागून तुमी ते कंप्लेन फायल केला आमी ते कंप्लेनाक भिवपाचे ना आनी आमी आमच्या हिंदू भावांच्या भयणीच्या बारा सदांच रावतले आनी तुका सांगता तूं खरें गोंयकार जाल्यार तूं मदें पडनाका आनी इशू तो सेन्सिटीव तूं तुजें ते कंप्लेन केला सारकें चिंतून कर कितें केला तें